दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हरिये घड़िये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हरिये घड़िये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मग्न्यान दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्श तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता तुझो सोमिया क्रिस्त थंय मोगाळ्यो भावना आनी भयणो तशेंच भुरग्यांनो आमी किर्तनान गायलें आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी कोण आसलो तासो तासो म्हळ्यार जेजू कोण जावन आसा आ बरो गवळी जेजू बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो देखून हांवें म्हळ्यार आयचो संदेश तासो त्या बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आमी जाय जाय देखून जेजूक मेळोवंक येता आसना जेजूक आयकोंक येता आसना जेजू विशयान कितेंय आमी करता आसना संतोश पाव जाय कितल्या जाणांक भक्ता आज म्हाका संतोश आसा हांगा जर आसूंक म्हणून हात वयर करा आपल्या हाव मेनी आर हॅपी टू बी हियर आमी ताची ताचे शेळयो तो आमचो गवळी बरो गवळी तो संदेश आज त्या बऱ्या गवळ्याच्यो बोऱ्यो शेळयो आमी जावचे मोगाळ भावा आनी बिनी किर्तन कळिताल्ल्यार पावना देवाचें उतर आमकां कळिताल्ल्यार पावना पूण बऱ्या गवळ्याची ओळख ताचो अनुभव आमकां जाय जाय देखून आज आमकां मेळचो संदेश बऱ्या गवळ्याच्यो बोऱ्यो शेळयो आमी जाय जाय जाल्यार बऱ्या गवळ्याची ओळख आमकां आसा जाय बऱ्या गवळ्याचो अनुभव आमकां मेळा जाय बऱ्या म्हळ्यार बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आनी ती बऱ्यो शेळयो आमी जाय जाय जेजू कितें म्हणटा बऱ्यो शेळयो जाय जाय जाल्यार कितें गरज जाय आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आयच्या वांजेलांत बऱ्या गवळ्या विशयान आयकना आमी गवळ्या विशयान न्ही कोणा विशयान आयकलें कोण सांगता म्हाका आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्लें बऱ्या गवळ्या विशयान न्हय बऱ्या गवळ्याचो वांजेल दुसरो आज आमी वाचल्ल्याच्या की मुखार आसा ताचे पयल्यांचे वाचप ते बऱ्या गवळ्या विशयान जॉन 10:1-18 ते बऱ्या गवळ्या विशयान पूण आमी आज वाचल्ले जॉन 10 जुआ असो वांजेला वसवर 10:20 आनी 7 वळता ते बऱ्या गवळ्या विशयान ना शेळया विशयान आयकले गवळ्या विशयान न्हय शेळया विशयान तेंगे आयसो वांजेल शेळया विशयान आमकां कितें सांगता देखून आयचो संदेश तो आमी बऱ्यो शेळयो कश्यो जावच्यो जेजू कितें म्हणटा जॉन 10:27 म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकता कितें म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात बऱ्या गवळ्याचे जेजूचो ताळो आयकतात मागीर हांव तांकां वळखतां हांव तांकां वळखतां तो म्हणटा हांव तांकां वळखतां ते म्हजे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां मागीर आनी ते म्हज्या पाटल्यान येतात ते म्हज्या पाटल्यान येतात म्हजो पाटलाव करतात मागीर कितें आसा गी तितलेंच म्हजे बोकरो म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या पाटल्यान येतात तितलेंच म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकता हांव तांकां वळखता ते म्हज्या पाटल्यान येता देखून बरे शेळयो जाय जाय जाल्यार कितें गरज जाय सुम्यासो
थाळो ऐक जाय तो आमकां वळखता पळया आमी ताका वळखत जाय मगाळ भुरग्यांनो हांव तुमच्या मुखार एक घडीत दिता बोऱ्यो शेळ्यो कोण कसल्यो गी म्हणून एक घडीत फाटल्या दिसांनी हांव एक म्हयन्या कुवैट गेलो कुवैट चार इगर्जांक वता आसतना थंयसर मस्सो लोक हांगा आल्ले बरी 100 आनी न्हय 1000 आनी ते सगळो दीस काम करता जाल्यार मागणें आसल्यार फस्ट मागणें रेतीर आसा म्हळ्यार कामांत पुरो आसान म्हणलें की ना घरा सयत वसनांत जेवीना जाल्यार ओडणी मागणां घेता तें एक हांवें पळयलें तांचे थंय आज आमी कितलीं ते बऱ्यो शेळ्यो जाल्या हांव जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकता हांव तांकां वळखता म्हज्या फाटल्यान येतात आनी थंयसर हांवें पळयलें ती तशें करता समोर तांकां कारण आसा करून दी पूण हांव मस्सो जणांक थंय मेळ्ळो मागण्याच्या जाग्यार मात न्ही थोड्या घरांक हांव गेलो कुटुंबाक थंयसर एक कुटुंब म्हाका मेळिल्लें हांव पतयता हांव चिंता ती बरी शेळी तें कुटुंब दोग घोव आनी बायल आनी तांची दोगां भुरगीं तुमची बरीच ल्हान एकलो ल्हानशें क्लासीन चवथेन कोणा पांचवेन कोणा आसा आनी एकलो नायन्थान की टेन्थान कोणा आसा बदतलें हे दोग शेडे शेरके दोगी आनी एक ल्हानशें कुटुंब त्या कुटुंबांत गेल्ल्या वेळा थंयसर हांव सगळ्या कुटुंबाक मेळ्ळो तांची आवय 10 वर्सां धांवन कसरता 10 इयर्स पूण पळया ही आवय 10 वर्सां धांवन कसरता जाल्यार कसली पिडा तिका मारेकार कॅन्सर पिडा आसा तिका कोत्ता 10 वर्सां धांवन कॅन्सर पिडा आसा जाल्यार तिचे कॅन्सर पुरो विस्तारला पाटीच्या कण्या आनी कठीण दूख पूण हांव तिका पळयता हांव तुजे कडेन उलयलो सुमार एक 1.5 वा 1.25 वर म्हणसर पूण तिच्या दोळ्यांत एक दूख ना तिच्या तोंडार हासो संतोशान आसा हांवें तिचे कडेन विचारलें भाय इतली वर्सां 10 लाँग इयर्स 10 वर्सां तूं कश्टल्याय 10 वर्सां धांवन तुवें पिडा सोसून आज एक कश्ट आनी हेतून सोंसताय जाल्यार हाका कारण कितें कितें म्हणाली ती कारण म्हणटा तो बरो गवळी तिने एक घडीत म्हाका सांगलें तांचे कडेन पयशे ना चड तिच्या एका इंजेक्शनाक कितलो खर्च आसा दिवंक तांचे कडेन पयशे ना तांकां आर्थीक परिस्थिती तांकां ताच्या घोवाक सारकें कामय ना पोर गांवांत आसा तांकां सारकें काम ना हांगासर पिडा पूण चिकित्सा जाय आनी घालें इंजेक्शनाक तितलो खर्च हर एका म्हयन्याक म्हणलें बरी कोणा वसोंक ती म्हणाली म्हाका एक पावटी ती म्हणटा म्हाका म्हणटा म्हणटा आसतना फादर म्हाका पयशे ना ट्रिटमेंटाक पूण हांव आस्पत्रे गेल्या ऑपरेशनाक वा किमोथेरापी घालें तें दिसे चिकित्सा घेवन गेल्या पयशे ना आतांत म्हाका एडमीट केलां फादर हांव थंय न्हिदल्या पूण म्हजो बावर्थ बऱ्या गवळ्याचेर तो बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो आमी म्हणटा फादर तो निजाकी बरो ताचेर म्हजो बावर्थ हांव खंडीत या वा 10 वर्सांनी हांव कसता जाल्यार ओडणी पूण हांव शिकल्या देवान म्हाका शिकयलां तो बरो म्हण ताणें म्हाका सांगला आनी म्हाका ताणें येदोळू सोडून घाल्ले ना ह्या म्हज्या ह्या कश्टान ती ताणें सोडून पिडेन ती म्हणटा आस्पत्रे गेल्ले दळा पयशे ना आस्पत्रेन दाखल जाल्या एडमीट तिका पयशे मस्तो तांचे केडी आमचे हांगासर रुपय तांकां इतले जाय सुमार जाय पयशे ना थंयसर ती न्हिदल्या चिकित्सा सुरू केल्या पयशे खंय धांवन येतात म्हणून कोत्तना ती म्हणाली एक स्त्री आयली रुमांत धोवे न्हेसरली आनी म्हाका इल्लोसो खर्च दिवन गेली दनपारां हांव परत्यान येता म्हणाली तुजो उरलोलो खर्च हांव अन्यता म्हणाली आनी तिणें दनपारां येवन परत्यान खर्च दिलो फादर हांव आतां जेतना जेतना चिकित्सा घेता ती स्त्री येता पयशे दिता पूण एक शब्द उलयना तूं कोण म्हणटना ती थंयसर ना वेता फादर
देखो ना पाती है मुसो देव मुझी जतन गेदा मुझो देव बोरो गौली मुझी जतन गेदा आसामी कितले जना भुस नसली या देवाचे तसलो एक अखंड विश्वास एक असलो एक भावार्थ जर नासाव या सुमिया थंय जीव नासाव तेंगर्स तेंगर्स कितल्या जणांक तो आसा कितले जणांक तो भावार्थ आमी म्हळें थंय किर्तनांतली उतरां उतराणी दे तरसा फेत तो आमचो भावार्थ बरो देव बरो गवळे आमी ताच्यो बऱ्यो शेळ्यो ताळो आयकता हांव तसो तसो पाटलाव करता हांव जावं बरो सुखान जावं बरो दुखान हांव सांगता आनी एक गडीत कितलो अखंड विश्वास की म्हळ्यार आनी एक गडीत म्हजेच हांव दोन पावटी बायला गांवां गेलां रितिऱ्यान आनी एकू वायट गेल्लो म्हाका मिसांव मेळ्ळें म्हण हांव गेलो कांय ना आतां एक वांजेल घेवन एक बूक घेवन चार जोडी वस्तूर घेवन गेचे कोणायचें कांय कॉन्टेक्ट ना कोणायचें कांय वळख ना वळख सुमियाची उतर सुमियाचें भावार्थाचेर दिस्ट आनी हांव गेलां ह्या बऱ्या गवळ्यात कितें गेलां तें सकळ खंडीत तो करता ताचेर पातयेवन तो अखंड भावार्थ विश्वास दवर तसो ताळो आयकून आमी तसो पटलाव करतासतना तो करता हांवें म्हळें म्हाकाच कितें जालें हांव तुमच्या मुखार सांगता कुवैट सगळें मिसांव जालें म्हाका पाटी येवंक एक म्हयनो हांवें देवाचें मिसांवस केलें कांय ना दुसरें कांय हांव चिंतिनातलो मिसांव कर कितें तयार करूंक कर मागणें कर लोकांक म्हणून बरो गवळी खंयच्या परिस्थितीन जाल्यार तुजे सुवें आसता इजे देखून अखंड भावार्थ वा आमचो बरवो असो सुम्या ते आसा जाय थोड्यो संदी तुमच्या मुखार हांव दवरतां ह्या बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो जावंक कितें करी जाय भावार्थ म्हळें हांवें थोड्यो संदी भावार्थाक अडखळच्यो पयस करी जाय पयल्लें भुरग्यांनो ऐका फस्ट कितें पयस करी जाय दुभाव पयस करी जाय दुभावान मागीर नाये दुभावान कांय खाय नाये दुभावान कांय करूंक नजो नेवर हॅव डाऊट डाऊट इट अगेन्स्ट फेथ दुभाव भावार्थाक अडखळ देखून कितें म्हणटा वाचा देवाचें उतर रोमन्स 14:23 रोमा घरां बरयल्लें पत्रावसर 14:20-23 वळ देवाचें उतर म्हणटा दुभाव करूंक नजो खंयच्याय वेळार खंयच्याय परिस्थितीन सुखान दुखान तूं खंय आसल्यार कल्यान वर आयल्यार हॅव नो डाऊट बऱ्या गवळ्याचेर दुबाव करिनाय भावार्थ आसा जाय कितें बरयता 14:23 दुबाव आसून खातलो गुन्यांवकार जाता मागीर कित्याक अंतस्करणाचो निर्धार नासतना अंतस्करणाची निर्णय निर्धार नासतना तो खाता सो कोण अंतस्करणाचो निर्धार नासतना अंतस्करणाचो निर्धार नासतना कितें खाताय करताय कितें जाता दुभावान एक काम करता दुभावान एक काम करताय तो पाताक आदारता तो कितें करता काले आदारता व्हडल्यान सांगा पाताक देखून दुभाव भावार्थाक विरोध पाताक जाता अंतस्करणाचो निर्धार नासतना मागोंक नजो कितेंय करूं नजो अंतस्करणाची निर्धार ना दुसरें नापतियेनी नापतियेनी कसली थोड्यांक आसता नापतियेनी कसली आमकां सत कळ्ळ्या उपरांत जेजूची वळख जाल्या उपरांत पातये नासतना रावचे ते दुबाव वा ते नापतियेनी अनबिलीफ म्हणटात ते पताक जाता तिसरें गर्स भावार्थ म्हणटा आसतना आनी एक संगत आमी पयस करी जाय मस्तो जाणांनी सवालां करचीं म्हाका गोत्तना भुरगीं करतात गी म्हणून गोत्तना म्हाका पूण वडिलांनी केल्या आनी हांव खंय गेलां थंयसर केलां सांप्रो शारजा सांप्रो कुवैट मस्तो जाणां इवन हांगा गांवांत थोड्यांनी विचारचें फादर आमी कातोलीक आं पूण आमी टिवीर सकळांचें पळोवयात गी म्हणलें सवाल तांचे हांचे प्रोग्राम पळोवयात गी तांच्या मागण्याक कशी कुवैटांत एक असले पंगड आसात मरयेक थंयसर मान दिनातले आनी आसात तसले मागण्यांक थोडीं जाणां वेतालीं देखून हांव खंय खंय गेलो मोरये विशीं हांवें घट्ट सांगलें मोरी म्हळ्यार कोण काकुलतीची आवय थोड्यांक भावार्थनांतलो एक स्त्री हांव तुमकां सांगता मुखार बसून आसली मुखार हे कडे चार इगर्स थंय कॅथिड्रल म्हूण आसा सिटी मुखार बसून आसा
आणि ती मुखर बसून असं सुमार एक वसना घडल्या लोक मुखर बसून असताना मुरी विषय सांगताना ती इशीन पळून घुस पळयना म्हाका पळयना ऐकना कोणागी दुसऱ्यान पळयता हसता तिशीन इशीन ती डिस्टर्ब डिस्टर्ब हांवें इशींतलें एका कांय मुरयेर भोंवडतना आसता ल्हानशें मगणें गेलें माय तिका काले म्हणी कर म्हळें मुरये तिका काले म्हणी कर समा कर म्हणें तितलेंच मागले म्हजी शिकोवण जाली आराधन जालें तो दीस जालो बुधवार तो बुधवार सोमार मंगळार बुधवार निमाणो दीस ती स्त्री घरा गेली तिका मायन कितें गेलां म्हाका गुत्त ना ब्रेस्तारगी शुक्रारा 2 दीस उपरांत ती म्हाका मेळ्ळी आनी कडेन मागणें आसलें त्या मागण्याक ती आयिल्ली आमी तिका पळयलें पोर मुखार बसून आसली आज फाटल्यान बसल्या फाटल्यान गाल्याक तिका जागो मेळनासलो मागणें जाल्या उपरांत 1.5 वर 2 वरां मागणें जाल्या उपरांत ती आयिल्ली मुखार तुमी जाणान कितें गालें म्हळें ती म्हणाली म्हाका फादर पोर बुधवार हांव मागण्याक आयिल्ली मोरये विशयान तुवें सांगतासना म्हाका दुबाव कित्याक हांव थंय हांगा बरां मागण्याक वताली अशें मोरयेचेर पातयेनी नातल्ली देखून हांव तें तुवें सांगलें कांय ऐकनातली पूण हांव घरा गेली घरा वसून हांव म्हज्या रुमान न्हिदता म्हणटना म्हज्या रुमाक मोरी आयली शी वॉक्ड ती आयली आनी म्हाका मेळ्ळी म्हाका तिणें बुटलून धरलें आनी म्हळें बाय दुबाव जाण हांव आसा आनी ती रडा लागली हांवें म्हळें बाय पुरो तुजें थंय हें मोरयेन केलां आनी एका कारण तिणें क्रिजयस आसलें ना जाल्यार तूं हें न्हय देखून ती आयिल्ली देखून दुबाव ना पतयेनी विरोध शिकोवन आमी हाका इडें दिनाय बावर्थ म्हणटा आतां म्हजे सवाल तुमी पळोव येत गी पळोवन वचो म्हणलें न्हय न्हय म्हजे सवाल इतलेंच हांवें केदाळय कोणाय म्हजे कडेन विचारल्यार फादर वशी येत गी मागण्याक पळोव येत गी तें करियेत हें करियेत सवाल हें तुज्या बावर्थान तूं कितलो घट आसाय तुजो बावर्थ तूं कितलो साना जाताय तुज्या देवाक देव म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां वळखतां तूं कितलो आसाय तें घट तें गर्ज कितलो घट आसाय घट ना जाल्यार कितें जाता म्हणटात तुवें घालें वस्तू होगडायल्यार इल्लें होगडायलें तुजो जीव होगडायल्यार इल्लें चड होगडायलें पूण तुजो खालें होगडायल्यार भावार्थ होगडायल्यार सक्कड गेलें इफ यू लूज युअर फेथ गॉन बऱ्या गवळ्याची बऱ्यो शिळ्यो जावन उरचें भावार्थान घट आसचें विरोध शिकोवन विसयनो दुसरें आनी कितें मस्त मुखार आसात मस्त संगती आसा मस्त धर्मनिंदा म्हणटात हेरे धर्मनिंदाक आमी काले म्हणटा हेरे इज अपोस्टसी अपोस्टसी म्हळ्यार आमच्याच धर्माची निंदा आमी करिनाय आमच्या धर्माची आमच्या समर्थेची आमच्या सियासाकांची पवी सभेची नो बरे गवळी बऱ्यो शेळयो करना आमच्याच धर्माची मस्त जाणां आज आमचे आमी पळयता आमी तांकां हांकां सांगचें नाका आमी आमचेंच जिवीत पळोवया हांव बोरी शेळी जालां गी बोऱ्या गवळ्याची बोरी शेळी धर्म निंदना धर्म बावर्त इगर्ज मता वी टेक इट फ्रॉम गॉड देवता बोऱ्यो शेळयो आमी जायचे आनी मुखार बोऱ्यो शेळयो कितें जावचे सिझम म्हणटात इंग्लिशान विंगड करचे कोणी पवी सभेचे वांटे फांटे केल्या जाल्यार कालें जाता बोरी शेळी न्हय ती फाल्यां चिंतया फादरान येयले आनी एक ग्रूप करी जाल्यार म्हजो हांवें सांगचें हांव देखून हांवें म्हणचें कोणी तुमी म्हजो पटलाव करिनाका खंयच्या ह्या जाग्याचो पटलाव करिनाका कोणाचो पटलाव करचे आमी कोणाचो कोणाचो घट्ट जेजूसो मात्र घरा आनी एक लसो न्हय पहिल्यान सकाळी हांवें म्हणचे इवन फादर आनी येल्लो म्हणी आनी एक पंगड येनाका दोन काम फादर आनी येला खातीर मागा आनी एकलो कोणी आसा कोणी विंगड करतल्या वांटे फांटे केल्या
डोंट सपोर्ट हाय म्हणजे नो प्रे फॉर देम कित्याक आमी पती येता आमी कॅथोलिका बरें गवळी कॅथोलीक पवीत सभा म्हळ्यार कितें भुरग्यांक कळीत आसा की पवीत सभा वन होली कॅथोलीक अपोस्तोलिक पवीत सभा एक पवित्र कॅथोलीक आनी अपोस्तोलिक चार शब्द उडा सोरा वेरी इम्पॉर्टंट देखून आमी बरी शेळयो जायसर तर आमी एका गवळ्या काल एका हिंडान आसा जय एका हिंडान वन फ्लॉक वन चर्च वन फेथ तेणी हे गर्स हे आमी सांबाळचे आनी निमाणे ते आमकां सुमारांक लागू जाता लास्ट बऱ्यो गवळ्यो बऱ्यो शेळयो बऱ्या गवळ्याच्यो म्हळ्यार ताटासपणासो नजो ताटास इनडिफरंट जा म्हळ्यार आमच्या भावार्थान शेळयल्या आमी शेळयल्या लूक वॉर्म भावार्थ नो हांवें सांगलें त्या बायला गांवांत वसा जिवो जिवो एक इल्लें उतर मेळ्ळ्यार पळय तांणी कान गेले एक उतर एक शिकोवन म्हाका भावा आनी म्हणे ती आशा ती उर्बा तिचे तें आमी बरे गवळी बऱ्यो शेळयो जावनश्यो जेजून सांगलेले बरी आस जेजून तीन पोटी वांजेलान सांगले आस काले म्हळें म्हज्या बोकऱ्यांक म्हजे तावन विंगड करूंक कोणायकी जायना म्हज्या शेळ्यांक जर आमी बऱ्यो शेळयो जेजू थंय आसा आमकां विंगड करूंक कोणायकी जायना सम्या जावं देखून आमी इतलेंच साईसो संदेश घेवया बऱ्यो शेळयो जावं आमी प्रयत्न करया पेसाडया आमी ह्या बऱ्या गोळ्याची पटलाव धरा जेसू एकलो मात्र बरो गोळी आनी आमी बऱ्यो शेळयो जायसय म्हणून जेजून आमकां आज संदेश दिला तर आमच्या दोळ्यांत आमी एक घडी मागया सुम्या कडे ताच्यो बऱ्यो शेळयो जावन आमी सदांच रावंशाक ताचो ताळो आयकून ताचो पटलाव करून आमी जियोवच्याक आनी जेजू आमकां म्हणटा तो आमकां वळखता ताकाय आमी वळखोंक हरिये का घडये आमच्या हरिये का जिवीताच्या हरिये का परिस्थितीन सुखान दुखान ताका वळखोंक जाय अशी कृपा मागया जाय असो आदार तस्स समी बरो गवळी आज आमकां ह्या मिसान एक तरान आमकां लाभो फावो करूंक म्हण मागया
दुकान माका बुजवून दिता सो